बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळीच्या वेळार उठून त्या सोम्या मुखार आमी हजर जाल्या. कित्याक म्हणल्यार देवाची उतर आज आमकां म्हणटा गे किर्तनांत 4 सोबी वळेंत तुझ्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. आज ताच्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकूंक आज तो सोमी आस्तायर आसा आनी आमी सकाळीच्या उठून ताचेर नदर लावन आसाव. परतून आमकां किर्तनांत 8वी वळी म्हणटा गे कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विषय घेवंक दिताय. कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत आज विषय घेवंक दिताय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या आराधनांत आमकां आमी समर्पण दिवया. कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसांनी जायत्या आराधना भाग घेतल्या. कितल्या लोकांची टेस्टिमनी हर एका दिसा आमकां धाडना आसात. आज तुमी आयकतले भाव रुबिनाची टेस्टिमनी बरी बरी टेस्टिमनी अभिदुबेतावन ताणें धाडिल्ली टेस्टिमनी 20 तारीख जानेवारीच्या त्या दीस दिल्ल्या शिकवणेंत इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा म्हणल्यार एकच उतार ताणें आपल्या काळजांत ते जिरोवन घेतले. काम नासले, कामाचे जायते समस्या आसले आनी ताणें इतले सुमार की इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा म्हणून सुरू केलें. जायते रिपिटेशन केलें. थोड्या वेळानी ताणें कोंत घेतले आनी तेच वळी सुमार 20 पटी 25 पटी 50 पटी 100 पटी कोंतान म्हणटे रावलो देव आमच्या सवे आसा. इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा. इमॅन्युएल देव आमच्या सवे आसा. म्हज्या मोगाची त्या भावाची टेस्टिमनी आयका. कितल्या बरी टेस्टिमनी ताची देवान कशें ताका काम दिलें, कशें ताचे गरजांत देव आदार जावन रावलो, कशें ताचे कश्टांत देव त्या स्वतेर भागीदार जावन रावलो आनी कश्टांत त्या सुम्यान ताका सोडयलें. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू तोच जेजू ह्या वेळार ह्या येवकरिस्तान मुंड्याच्या रुपान आमच्या मदें हजर जाता. ताचेर नदर लावया. आज आमी बावरतांत आमचो बावरतास दंड वचूं नाका. आज आमी अस्कते सांपडचे नाका. आमी एक हप्तो आराधना बसता देवान आमकां कित्याक दिवना म्हणलें सवाल आज नाका. आज आमी निरंतरी त्या सुमेचेर नदर लावन रावया. तो दितालो देव जावन आसा, तो काकुळदार देव जावन आसा, तो दयाळ देव जावन आसा, तो मोगाळ देव जावन आसा. कशें भाव रुबिनाक आज आदारा पावलो तोच देव म्हाका आनी तुका आज आदारा पावतलो. जण एकली आमी दिमी घालया आनी त्या सुम्या सांगाता थोडो वेळ आमी खर्च करया. उंडो जीवितासो स्वर संसारासो सुमी जेजू मोजो दैविक खाणान पोसो आत्मिकान बागोसो एक मातास्रो मोजो. उंडो जीवितासो स्वर संसारासो सुमी जेजू मोजो दैविक खाणान पोसो आत्मिकान बागोसो एक मातास्रो मोजो. जेजू पळोवन म्हणया जेजू गोव्या बोऱ्या समस्या ताच्या मुखार आराधना करया. म्हाका सकाळच्या वेळार जेजू क्रिस्ता करया बरो देव आमी आराधना करता. सुम्या जेजू गोव्या बोऱ्या आमी वाकणटा. सुम्या जीवित म्हाका आमी स्तुती करता. सुम्या तुजे सगळ्यात आमचे प्रगत आज आमचे तुझ्या रक्तान नितळ अभिषेक कर. दैविक रक्तान आज आमकां नितळ कर. सकाळच्या वेळार जेजू सगळे सांगता म्हणया आमी जीवित दे. सुम्या म्हाका जीवित दे. जेजू क्रिस्ता करया दैविक म्हाका. जेजू जेजू गोव्या बोऱ्या ती तू जीवित म्हाका.
युक्रिस्तांत असल्या सुम्याचेर आमचे दिश्ट आमी कंसोवया आनी ताणेंच सांगली ही 10 उतरां आमी उसारया. सांगात म्हणया आमी ह्या वेळार. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून, बरोवन ओमतोच्या मेळो म्हणून. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 6 दीस आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8-12 हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 दीस आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों. सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20 आनी 3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वेळार मोठवी टेस्टमनी आमच्या मुखार आसतली. ताच्या मागीर फादर पियूस सिमोगा डायसिस जायते सुतरीचेर दिवन आसात आमच्या मदीं हजर आसात आनी हे शिकोवन कंटिन्यू करून वयतले. भाव रोबेन रेगो अबिदुबाय ताची टेस्टमनी बरी आसा, आयकया. आनी आमचो भावार्थ युक्रिस्तांत एक खांसोवया, कित्याक म्हळ्यार जेजून ह्या भावाच्या जिवितांत आज वर्ती अछापा केलात. आज पळया. My name is Ruben Rego. I was without a job since more than a year. I kept my job search going all throughout the year and gave some interviews as well. But nothing favored me. Finally, I got depressed and almost lost all hopes in life. Life was full of worry and tensions for me. My mother-in-law used to listen to this prayer session conducted by Brother Prakash, and I started listening to it casually. In one such session, a man was testifying about how he got his job within just 4 days by repeating this scripture, Emmanuel, God is with us. This boosted my faith, and whenever I posted my CV or gave my resume to anyone, I would repeat, Emmanuel, God is with me. Emmanuel, God is with them. I started repeating this verse day and night with the rosary in my hand. And within 5 to 6 days, I received a call for a position with a reputed bank. And I gave that interview. Just in 2 days after giving that interview, I was shortlisted for this job. I trust and firmly believe that this scripture helped me get this desired job. And this was beyond my expectations. All things are possible through Jesus Christ, our one true God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Brother Prakash. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचे मुखार शिकोवण्याक आमी तयार जावया. फादर पियूस ह्या सुवातेर हजर आसा. देव काकोळदार जावया आमी ताज्या काकोळतींत भागीदार. जेजू क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या यूट्यूब चॅनला मार्फत ह्या आराधनांत करिज्मांच्या काळी हांव आनी तुमी भाग घेवन आसा. देवाची काकोळत आपणावंक आमच्या जिवितांत नवें जीवन आमी आराम करूंक हो करिज्माचो काळ आमकां कुमो करता. तर आज आमी नियाळया देव कशी आपली काकोळ दाखयता.
ल्हानसो दखलो तुमच्या मुखार दिवंक आशेता. हांव म्हजे फिरगजेंत आशिल्ल्या वेळार एक दीस एक स्त्री केदाळे मीस जाल्ल्या उपरांत केदाळे येवन रडतली. रडोवन सांगचें एकच विशय जावन आसली, म्हजो पती मस्त पियेता फादर, कशें म्हणून करून ताका सुटका जाय. हांव इतलें मागणें करतां, देव कित्याक म्हजी मागणी आयकना. हर एक दीस आयताराचे मीस जाल्ल्या उपरांत तिणें येवन सांगचीं उतरां हिंच जावन आसलीं. आनी हांवें तिच्या पासून मागणें करनासलो. तिका सांगलें हांवें, तुवें मागणें कर, देव मागणें आयकता. कित्याक म्हळ्यार देव काकूळदार. आनी ती म्हणाली, फादर आज तो न्हू, इल्लें चड मागणें करून आराम करता हांव. आनी 6 म्हयने एक वर्स जाल्ल्या उपरांत ही परत मिसाक आयिल्ली, म्हाका मेळूंक आयली. 2 जाणां भुरगीं आनी तिच्या बोगल्यान तिजो पती आसलो. आयिल्ल्या वेळार केदाळे दुखेस्त जाल्ली ती स्त्री. त्या दिसा हांवें पळयत आसतना संतोशान तिजें मुखामळ पर जळटलें. संतोश तिच्या मुखामळार आसलो. हांवें विचारलें, बाये तूं केदाळे रडतलें, आतां कितें संतोशान आसय, कितें जालें तुका, तुजें संतोशाक कारण कितें म्हण ताका विचारलें. ती अशें म्हणाली, म्हज्या बगल्यान बसलो म्हजो पती फादर, पयले पटी ताणें इगर्जेक येवचें आनी इगर्जेक आयला म्हूण संतोश पावना हांव. बगार तो येता आसतना एक नवी रचना जावन आयला. हांवें विचारलें, कितें जालें. ती म्हणाली, त्या दीस तुमी सांगले दिसतून हांवें मागणें केलें आनी तुमी मागणें करनासलात. देव काकूळदार फादर, देव काकूळदार म्हणाली. हांवें विचारलें, कितें जालें कितें जालें. ताका ती म्हणाली, एक दीस म्हजो पती पियेवन घरा आयलो, फुल्ल पियेलो आनी ताका चलूंक तांग नासतली. येता आसतना पियेलो मात्र न्ही, ताज्या बोल्सांत ती बोतले घेवन घेवन आयलो. हांव मस्त रागार जाली, म्हाका मस्त टेन्शन जालें. आनी घरा आमच्या घरा यूट्यूब चॅनलांत टीव्हींत यूट्यूब चॅनल घालून म्हजे धूव आनी म्हजी पूत दोगांय देवाचें उतार आयकून आसलीं. आनी थंयसर आयकून आसतना घडलें घडी तितलेंच. देवाचें उतार आयकून आसतना टीव्हींत तें उतार आयकत आसतना ह्या मनशाक कितें जालें म्हूण कळना. वो टीव्ही लागीं गेलो, टीव्ही मारूंक हात वयर उबारलो आनी थंयच सकला पडलो. आनी 15 मिनटां पडलो, उठूंकूच ना फादर. त्या दीस ताणें देवाचें उतार पडिल्ले जागीरच आयकलें आनी त्या दीस सोडलें. आजीक 6 म्हयने जाले फादर, आजुनूय पियेवंकूच ना. देव काकूळदार फादर म्हणाली, देव काकूळदार फादर म्हणाली. म्हाकाचें नांव देव काकूळदार. देवाक बोगसून पुरो जायना, मनशाक बोगसणें मागून पुरो जावं पुरो. सबारपोटी आमी कुमसाराक गेल्ल्या वेळार आमच्या मतीक एकच एक चिंता पेयचे, देवान कोणाक म्हणी केदळा म्हणी कित्याक पाताक आदारले म्हणी सार लागीं कुमसाराक गेल्ल्या वेळार, वा केल्ली पातकां तो परत आनी परत कित्याक करता म्हणी सार लागीं. देव आमचें उणेंपण समजून घेता. देव आमकां बक्षिता आनी देव आमकां हर एकलें की सेकेंड चान्स दिता. परिवर्तन जावंक, जिणी बदलोवंक सेकेंड चान्स दिता. सेकेंड चान्स. तातूंत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सेकेंड चान्स दिवच्या विशयांत आमी पवित्र पुस्तकांत साबार दाखले आमी पळयता. एक दाखलो तुमच्या मुखार हांवें दिवचें म्हण जाल्यार योना प्रवादीच्या त्या बुकांत आमी वाचता. योना प्रवादीक निनेवेक सर्वेस्पोर देव धाडटा त्या लोकांची जिणी परिवर्तन कशें जालें संदेश सांग. ताजी पातकी जिणी तांणी वळखून घेवन नवी जिणी आपणावंक हांव कुरपा दिवंक तयार आसां. तांणी बोगसणें मागल्यार, तांचे पाट सवय सोडल्यार हांव बक्षितां म्हण सर्वेस्पोर देव ती बरी खबर दिवंक तांकां धाडटा. योना थंयसर वेता आनी सर्वेस्पोर देवाचीं उतरां रायातून लोकां म्हणसर हर एकलें सांगता, परगट करता आनी तांकां तांच्या चुकीची पातकांची वळख तांकां जाता आनी तीं आपली जिणी परिवर्तन करतात. योना प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचून गेला मगाचें न्हू. थंयसर सर्वेस्पोर देव कसो काकूळ दाखयता म्हणल्या विशयांत आमी आयकून वेता. नव्या सोल्ल्याक आयल्यार थंयसर जेजू क्रिस्ताक आमी भेटता. नव्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त आमचो हर एकलोचोय बापाचे काकुळतेचे मुखामळ जावन आमच्या मुखार येता. तो पातकी मनशाक बचावेची वाट दाखयता. जावंक पुरो सुंकेच्या कांट्यार बसयल्ल्या मातेवाक ताणें आपयलें.
जकेवसाच्या घरा तो गेलो. खंयचे उतरणांत ताजे हजरपणांत ताजी जिणी संपूर्ण बदलून कुमोक केलें ताका. आनी जकेवस आपली जिणी परिवर्तन करता, आपल्या पाताक रडता आनी काकुळदारा सोम्यांच्या हातांत आपली जिणींत समर्पण करून दिता. दुसरें जावन आसा प्रद्वारांत सांपडलेली स्त्री. थंयसर आसलेले मुखेली तिका जेजू मुखार आपणान रावून अशें म्हणटात. मोइजेच्या नियमा प्रकार तिका फातरायचे, शिक्षा दिवचे. तूं कितें म्हणटाय? जेजून सांगिल्लें एकच उतार. तो म्हणटा, तुमचे मदें कोण आजुनी पाताकच आदारू ना, पातकाचे खत ना कोणा थंय, तो पयले फातर मारून दी. आनी उरलीं सगळें फातर मारा, पाताक केल्लीं. आनी जेजू तकले उबारून वयर पळयता, थंयसर कोणीय नात. इल्लो वेळ जाल्ल्या उपरांत त्या स्त्रियेक विचारता, बाये ती सगळें खंय गेलीं? तुका कोणेंय शिक्षा दिवना गी? ती म्हणटा, ना सोम्या, कोणेंय शिक्षा दिवना. आनी जेजू तिका म्हणटा, कोणेंय तिका शिक्षा दिवना म्हणून हांव कित्याक शिक्षा दिवं? हांव आयलो शिक्षा दिवंक न्ही, हांव आयलो शिक्षा दिवंक न्ही, बगार बोगसाण दिवंक. बाप दयाळ म्हणले संदेश घेवन आयला हांव. त्या देखून त्या स्त्रियेक म्हणटा, तुजी पातकां बोगशेलात आनी मुखार पाताक आदार नाका. हिस्स जिणी परत कंटिन्यू करनाका, मुखार व्हरूंक नाका, नवी जिणी आपणाय. आज पर्यंत कशें जियेते म्हणलें देवाक गरजेचें न्ही, आज तो मुखार तूं कशें जियेतें म्हणलें देवाक गरजेचें. ती जावन आसा देवाची काकुळट. मनीस मोगाचें न्हू, आमचें तें उणेंपण सोदता. मनीस आमचें तें कितें उणेंपण आसा, आमी कितें खंय चुकून पडलां म्हूण सोदता, जाल्यार देव आमचें तें कशें हाका नवे जिविताक वाटेर चलोवचें म्हूण चिंता. ती जावन आसा देवाची काकुळट. आमी आनेकलेक तीर्प दिता आसतना आमच्या जिण्यांत आमचें ल्हानपण आमी दाखयता. आनेकलेच्या वयर अपराध मानता आसतना, सुखी सोदून काडटा आसतना आमी मोगाचें न्हू, देव मोगाळ न्हय, देव काकुळदार न्हय म्हणलो संदेश हेरांक आमी दिता. त्या देखून देव काकुळदार म्हणल्या वेळार आमी आनेकलेच्या जिवितांत उणेंपण सोदून काडचें न्ही, बरेंपण सोदून काडचें. तांकां आमी बोगसाण दिवचें. त्या देखून आमी सुखी सोदून काडच्या जाग्यार आमी बोगसाण दिवचें, आमी मोग करूंक प्रयत्न करचें. जेजून पातक्यांक ताणें शिक्षा दिवना, पातक्यांची खंडन करुना. पातकांक ताणें सांगलें पातकी जिणी बदला, पातक्यांक शिक्षा दिया म्हूण सांगूना. ताणें सांगलें इतलेंच, पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत 9 अध्याय 1, 2, 20 आनी 7 अध्यायांत दानियल प्रवादी सांगता आमकां बोगसाण दिवचें वा काकुळट देवाची आमी अनुभव करचे जाल्यार हांव कोण म्हूण पयल्यान पयलें म्हाका तुमकां कळीत आसचें. तो मागता हांव कसलो व्यक्ती घेवन देवा मुखार आपली जिणेची खता तो उक्ताय करून दवरता आनी म्हणटा, देवा म्हजे विशयी तूं संपूर्ण जाणा आसय, आतां तुजे बोगसाणें म्हाका जाय. तेंच आमी वाचता किर्तन 130 आनी 9 अध्यायांत. देव आमकां हर एकलें जाणा आसा. आमी उठचें बसचें हर एक जाणा आसा. आमचें उणेंपणाचें जिवीत ताका कळीत आसा. आमी सोलवूनचे घडये ताका कळीत आसा. मोगाचें न्हू, आज ह्या करेजमाच्या वेळार आमी कोणाच्या हातांत आमकांच समर्पण दिलां म्हणलें गरजेचें. तुमी मनशाच्या हातांत तुमकां समर्पण दिलां गी, तर हांव आनी तुमी सुखी सोदता. आमी बोगसाण दिवंक मुखार येना. आमी काकुळदार देवाचें मुखामोळ जावंक, फर्जळीत मुखामोळ जावंक, आमच्या जिणयांत काकुळट सोम्यांची वळोवंक आमी सोड दिना. केदाळा आमी तीर्प दिता, तेदाळा आमचे मनशासाय भायर येता. केदाळा आमी काकुळट दाखयता, केदाळा आमी काकुळट दाखयल्ल्या वेळार काकुळट आमी दाखयल्ल्या वेळार देव काकुळदार म्हणलो संदेश आमकां हर एकलें की लाभता. देवाची काकुळट म्हळ्यार मोगाचें न्हू, देव मनशाक सोदून येता. मनीस मनशाक विसरोवच्या संवसारांत मनीस वयर वयर वेता आसतना देवाची काकुळट वयरतून मनशाक सोदून आमचे मदें येता. तोच इमॅन्युएल, देव आमच्या मदें. तर काकुळट खंय आसा म्हूण आमी सोदून वता आसतना काकुळट आमच्या मदें आसा. क्रिस्तांवांच्या मुखामळांतून जो कोण क्रिस्ताचो फाटलावदर आसा ताच्या मरिफात हर
हर एका लोकांक, हर एका धर्माच्या लोकांक, हर एका जात कातीच्या लोकांक ही सुवार्ता परगट जाता. सुवार्ता कित्याक मोगाच्यान? सुवार्ता देव काकुळदार. त्या देखून हांव आनी तुमी जावया काकुळदार. देव काकुळदार. हांव आनी तुमी जावया ह्या करेजमा वेळार त्या काकुळतेंत भागीदार. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी नियाळ करनासांव ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार जेजूक आमी समर्पण दिवया. हांगासर जेजू हजार आसा. जेजू आमच्या लागीं उलोवंक आशेता. ताका तुजें काळीज, मन समर्पण दी आनी सांग, जेजू आज तोन हांव नवी जीण जिवंक आशेतां. आनी हांगातून ते स्त्रियेन कशें दीस रात म्हणले बरी आपल्या पती पासून मागणें केलें, तूंय मागणें आराम कर. एकच मागणें कर ह्या घडये. ते कितें गे म्हणा, जेजू म्हाका तुजे बरी एक काकुळदार व्यक्ती कर. काकुळतीचो व्यक्ती जावन म्हाका परिवर्तन कर. म्हजी पातकी जिणी रडोवंक तुज्या हातांत हांव संपूर्ण म्हाकाच समर्पण दिवंक म्हाका कृपा दी म्हण ल्हानशें मागणें करया गे. आमेन. तुज्या मोगाचेर एवढंच दैवीक सकत आमच्या वळून आयला. निमाण्या बेसांव आमी तयार जावया, आमची तकली भागोवया आनी निमाणे बेसांव आमी घेवया. जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. आराधनानी आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया. जेजूचेर आमी दिश्ट कांसोवया. तो राय सोराय, तो पदवेदार देव, तो आमचो धनी, आमचो रचणार, आमचो पोसणार. ताची दैवीक सकत आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सहसान्याचेर वळून येवं दी. दैवीक सकत आमच्या जण एकलांचेर वळून येवं दी. दैवीक पदवी आमच्या जण एकलांचेर वळून येवं दी. त्या रायच्या रायक आराधन करया. त्या रायच्या रायची बेसांव आमी घेवया. आराधना तुका जेजू. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमच्या मदें आसलो फादर पेवस सिओमोगादियस, तांच्या मिसांव कामा खातीर मागया. आनी आमचे लिंक जायत्या लोकांक धाडा, जायत्या लोकांक शुभ वार्ता परगटणी करा. आनी तशेंच हर एका दिसा बरी बरी टेस्टिमनी आसतली आनी नवे नवे पाद्रापांग आसतले आनी मोटवी शिकवण दिवन आमकां आराधनांत आमकां मुखार व्हरतले. प्राइज द लॉर्ड.